असह पास अशी ही राती. हे फक्त गाणे नाशिल्ले, तर या गाण्या खातीर कितल्याशाच हजारो लोकांचे मन जिंकणारे हे गाणे असलेले. असह पावस हे गाणे बरोवपी म्हणजेच भास्कर भंडारे सर. भास्कर भंडारे सरा बद्दल थोडक्यान सांगता. भास्कर भंडारे सर बाय प्रोफेशन आय-टी क्षेत्रांतलो मनीस, पण बाय पॅशनेट एक लेखक जाल्लो आसा. तशीच तेंची मिसेस शिवांगी भंडारे मॅडम ही गोंयची सुप्रसिद्ध गायिका आसा. सुगम संगीत क्षेत्रांत ताईंचें मोठेपैकी नांव जाल्लें आसा. तशेंच ताईंचो आवाज आमी ह्या गाण्याचो आयकलेलो आसा. तशेंच ताईंच्या मनांतल्या गजाली कितें आसा, किंवा सरांच्या मनान गजाली कितें आसा, हे सगळे गजाली आमी आयज ह्या पॉडकास्टान डिस्कस करपाचे आसा. आनी हो पॉडकास्ट स्पेशली त्या लोकां खातीर जेंकां सुगम संगिता बद्दल शिकून घेवपाक जाय, म्युजीक इंडस्ट्री बद्दल समजून घेवपाक जाय, किंवा स्वताचें म्युजीक कशें प्रोड्यूस करप, कितें फाटल्यान स्ट्रगल्स आसतात, कितें प्रॉब्लम्स येतात, हे सगळे गजाली आमी ह्या पॉडकास्टान डिस्कस करपाचे आसा. तांकां मेळपाक तेंच्या घराच कडेन आमी वचपाचें आसा. तेंच्या घराच कडेन हो पॉडकास्ट शूट जातलो. सो लेट्स गो देर एंड शूट. वेट. पॉडकास्ट पळोवपाक सुरवात करच्या पयलीं तुमकां एक गजाल सांगपाक सोदता. पॉडकास्ट पळोवच्या पयलीं तुमी फुडल्यान एक नोटपॅड घेवन बसा, जेणे करून तुमी जे गजाली पॉडकास्टांतून शिकता हे तुमकां लायफान इम्प्लिमेंट करपाक मेळटले. फक्त पॉडकास्ट पळयलोच म्हणून जायना, ते गजाली इम्प्लिमेंट करपाक जाय. एक म्हत्वाची गजाल म्हटल्यार जी आमी प्रत्येकान फॉलो करपाक जाय. आपूण जे गजाली पॉडकास्टांतून शिकता हे गजाली आपूण दुसऱ्याकूय शेअर करपाक जाय. आपल्याक जर हो पॉडकास्ट आवडलो जाल्यारूय आपूण दुसऱ्याक शेअर करपाक जाय, जेणे करून कोणाच्या लायफान कितें तरी चेंजीस येवपाक शकता आपल्या एका फक्त शेअरा खातीर. देव बरें करूं. एन्जॉय दीस पॉडकास्ट. नमस्कार. तुमचें खूब खूब स्वागत आसा ह्या स्पेशल पॉडकास्टाची एक सुरवात मॅडम तुमच्या एका सुंदरशा एका गाण्यांसून किंवा तुमच्या मना कडेन जे रुजलेले आहा तुमच्या कडेन दिसता हे म्हणया आनी सुरवात करया म्हणून अवश्य. शुअर. हांवेंच गायिल्लें म्हजें ओरिजिनल गीत असो हो पावस हें हांव सादर करतां. असो हो पावस अशी ही राती तुजीच याद हाडटा. असो हो पावस अशी ही राती तुजीच याद हाडटा. थेंब थेंब गळटा धरतरी न्हता. थेंब थेंब गळटा धरतरी न्हता. पूण म्हज्या दोळ्यान दुकूच उरता. असो हो पावस अशी ही राती तुजीच याद हाडटा. असो हो पावस अशी ही राती तुजीच याद हाडटा. खूप छान, खूप छान. अशें दिसता की एक्चुअली पावस येवकूच जाय आयकून. एक सुरवातीकूच एक सादोसो प्रश्न. आमी आजकाल पळयलें जाल्यार म्युजीक इंडस्ट्रीन खूब लोक आसात आतां पळोवपाक गेल्यार. तुमकां अशें कित्याक दिसलें की तुमी म्युजीक इंडस्ट्रीन येवपाक जाय म्हणून? ही सुरवात केन्ना जाल्ली? ल्हान आसतना म्हजो डॅडी सिंगर. हांव ल्हान आसतना ताजी पदां आयकतालें. तो म्हणटालो घरा कडेन मायकार म्हणप. मागीर तो ऑर्केस्ट्रांनी गातालो. ते ऑर्केस्ट्रांनी तो गातालो. रातचो रातचो खूब ऑर्केस्ट्रा करप आनी घरा येवन ताणें प्रॅक्टीस करतना हांव सदां आयकप आनी म्हाकाय अशें दिसप हांवें म्हणचें अशें. मागीर हांव कितें खेळणें मेळटा तें घेवन अशें म्हणप ताजेर अशें मायक असो धरून. आनी अशें करून सुरवात जाली. मागीर एक दीस हांव म्हज्या काकागेर गेल्लें, बापोल काकागेर. तेन्ना म्हजी बापोल आत्या आयिल्ली थंय. सो तिणें म्हाका एक बेश्टें पद म्हणपा लायलें. हांव तेन्ना चवथेक आशिल्लें. म्हाका एक पद म्हणून दाखय म्हणपा लागलें. हांवें म्हणटगीर हांवें आमचें गॅदरिंगाचें वेलकम सॉंग तिका म्हणून दाखयलें. कोंकणी वेलकम सॉंग. आनी तिणें आयकलें तें. आनी मागीर ती म्हज्या आवयक सांगपा लागली, म्हाका बाय हाजो पीच बरो हाय आसा आं, ताका क्लासीक घाल म्हणपा लागली संगिताच्या. आनी म्हणजे तिणें सांगलें म्हणटगीर आवयक दिसलें खरें हाका घालपा जाय, कित्याक ती सिंगर पयलीं ती ऑर्केस्ट्रांनी म्हणटाली, डॅडी बरोबर बी म्हणप तिणें. म्हणटगीर हिणें सांगलां म्हणटगीर खरोच हाजो आवाज बरो आसपाक जाय अशें तिका दिसलें त्या वेळार पयले फावटी म्हज्या आवयक. आनी तिणें मागीर म्हाका संगिताचें क्लासीक घालें. जेन्ना 5थाक पावलें तेन्ना मातसो वेळ गेलो मदीं, पूण तिणें मागीर म्हाका घालें क्लासीक, गायन क्लासीक घालें. मागीर हांव इंडियन क्लासिकल सिंगींग क्लासीक वचपा लागलें. सुरवात जाली पळय, तेन्ना केन्ना अशें दिसोंक ना की आपलो
हेच कित्याक करपाक जाय किंवा अशें भुरग्यांच्या मनात आसता पळय आयज हे फाल्यां ते. बाकी सगळे फ्रेंड्स स्पोर्ट्सान वयता संगीतान कितें करता रे? हांव तर एकदां माझ्या फ्रेंड्सांक म्हणटा तूं कितें संगीत करता रे? कित्याक ते सोड ते कित्याक आजकाल सगळे बॉलिवूड म्हणटात ते कित्याक तुका जाय सगळे अशें कितें. दिसता बरोबर. पयलीं हांव नाचूय करतालें, डान्स करप म्हाका वयल्यान डान्स चड आवडटालें. डॅडी बी म्हणटालो ते म्हाका दिसप पदां पेक्षा नाचान भितर देर इज मोर फन इन दीस अशें दिसप. आनी नाच करतालें हांव. पूण मागीर आवय बी म्हणपा लागली डान्स क्लासीक बी म्हणपा लागली तितलें इम्पॉर्टंट न्ही. संगीत चड बरें कारण तुका मागीर जाणटेपणान लग्न जातकीर सुद्दां मागीर तुका गायन करपा जाता. पूण नाच म्हणटा कितें आतां बरें दिसना न्ही तें लग्न जाली बायल अशें तिका दिसलें त्या वेळार. म्हणून ती म्हणपा लागली गायन चड तूं चालू दवर तुगेलें. म्युजीक क्लासीस घेतालें हांव. मागीर घरा कडेन म्हणप, अशें रियाज करप. मागीर कॉम्पिटिशनांनी भाग घेवप अशें करून सुरवात जाली. तर तुमचें कनेक्शन कशें कितें येयलें? काय बायलेन तुमकां ओडून हाडलें की यो आनी पळय कितें आशिल्लें टू म्हाका एक्चुली पयलीं पसून नाटकाची आवड आशिल्ली आनी नाटक हांव पयलीं स्कुलांतल्यान खूब केलां म्हणजे एक 2-3 स्टेट लेवल जे नाटक आशिल्लें जाणटा राजा जें खंयचें मडगांवची खंयची क्रिएशन्स तें वैष्णवी क्रिएशन्साचे थ्रू आमचे 2-3 प्रयोग जे केल्ले ते सामके हिट जाले आनी आमकां मल्टिपल आमी परफॉर्म केल्या हांगा पणजे जो आमचो हें आसा हें आसा कला अकादमी म्हण नाल्यार हांगा मडगांव हें आसा खंयचें कितें रवींद्र भवन न्ही तेन्ना रवींद्र भवन नाशिल्लें वो आमचो हांगा आसा तें विद्यानिकेतनान आमी केला. सो तेन्नाच्यान न्ही म्हाका ती एक आवड आशिल्ली की करपा जाय कितें तरी हें आसा. सो पूण म्हजी सायमल्टेनियसली आवड आशिल्ली कंप्युटरान. सो हांव बाय डिफॉल्ट टॅक्निकलान गेलो. टॅक्निकलान वचून जेन्ना इंजिनियरींग करतालो पळय तेन्ना फार्नेजराक आशिल्लो आनी फार्नेजराक प्रोजेक्ट हांवें कसो केल्लो रिसर्च बेज केल्लो. आतां चडशे पॉलिटॅक्निकाक रिसर्च हांवें दोनी केला पॉलिटॅक्नीक करून मागीर बी केला. सो पॉलिटॅक्निकाक हरशी रिसर्च बेज करना म्हणजे कितें असलो खंयच ना. तुवें स्वता करप रिसर्च करप आनी मागीर एक मॉडेल तयार करप असो प्रोजेक्ट खंयच करूं ना. म्हणजे कितें एक DTMF टॅक्नोलॉजी म्हूण आसता ते टॅक्नोलॉजीचेर हांवें तो फर्स्ट टायम तो आनी इंडियन केन्नाच करूं नाशिल्लो आनी तो हांवें जेन्ना जालो पळय सक्सेसफूल रनींग जालो तेन्ना म्हाका अशें दिसलें की आतां हें खंय तरी येवपा जाय म्हणल्यार आतां कोणाचे तरी वळखीन म्हणलें पेपरार घालुया. पेपरार घालतलो जाल्यार तुका पयशे लागता. तो म्हणपाक लागलो की तशें वचनाका थोड्यांचे पयलीं कितें पेपरार कॉलम येताले पळय भुरग्यां खातीर सो तूं थंय बरय म्हणपाक आनी थंय बरयलो पळय तो बरयतकीर जेन्ना छापून आयलो तेन्ना म्हाका एक उमेद जाली की म्हाका सगळे येवन सांगपाक लागले कितें आजी म्हण काकी म्हण आयली आतां बरें बरयलां तूं अशें तशें बरें अंडरस्टँडींग आसा बरें सारकें वाचल्यार बरें कळटा कितें बरयलां तें कळ्ळें तुका. सो तेन्नाच्यान म्हणल्यार म्हाका दिसलें की म्हजे कडेन जाता हें आनी ही म्हजी भितर हिडन टॅलंट दिसलो म्हाका. सो तेन्नाच्यान हांव वेगळ्या टॉपिकाचेर बरोवपाक लागलो म्हणजे कितें नॉट ओन्ली टॅक्निकल नॉन टॅक्निकल म्हणजे गोंयांत कोंकणी कशी विलूप्त जावपाक लागल्या कशें जाणटे आनी भुरग्यांचे मदलें कनेक्शन कशें तुटपाक लागलां. लोक मोबायलाचेर चड व्यस्त आसता मागीर कशी आमची जिवनशैली जी आसा ती कशी डळमळीत जावपाक लागल्या. सो त्या हाजे वयल्यान बरोवपाचें जें कितें आसा पळय तें थंयच्यान म्हजी सुरवात जाली. बट तितले पर्यंत म्हाका म्युजिकाचें कांय येना कळ्ळें तुका. आतां फॉर एग्जांपल आतां हाजे बरोबर जी बाकीची पळय सिंगरां आसा न्ही तांचे आतां म्हजी एक कॉमन फ्रेंड्स आसता गोंयांत तुमी सगळ्यांक वळखता. सो तशें एक उर्बा आशिल्ली की ते सिंगींग करता अशें इतलेंच एक अशें एट्रॅक्शन आशिल्लें इतलेंच आनी कांय सो संबंद ना कितें बाबा म्हाका सूर ताल तशें हें ना. हांगासर असो की एक टॅक्निकल लायनींतलो मनीस तेका एक्चुअली लँग्वेज म्हणटा टोटली वेगळी आसता रायटींग दोगांकूय मायंडसेट एक्चुअली टोटली वेगळो लागता. सो तुमी कशें कितें एन्जॉय करता म्हणजे खंयचो मनीस कितें करता टेक्निकल मनीस रायटींग हय न्ही हांगा हांव म्हणटा कितें म्हजें तेंच म्हणटा न्ही म्हजें एक म्हाका खबर नाशिल्लें की म्हजे भितर इतलो हिडन आसा म्हूण टॅलंट वेरीन जो नाटकाचो जो म्हजो कॅरेक्टर डिस्प्ले करपाचो हें आशिल्लो पळय तुजो फाटल्यान तूं बॅकग्रावंडान कसो हें करतलो इनॅक्ट करतलो सो तें म्हजें बरोवपाच्या हातून भायर सरलें अशें म्हाका दिसलें. आनी तुमचे तकलेन अशें आसलें की आपल्या घरानूच कोण तरी रायटींग करपी जाय किंवा आपले बरोवपी घरानूच आसपाक जाय अशें कितें तकलेन ना तशें केन्ना तकलेन नाशिल्लें म्हज्या. आमची एक्चुअली अरेंज मॅरेज आमची
आमचे दायमोडकार म्हणटा ताणें आमचें जुळयलां म्हणजे आमकां मेळोवन दिल्यात अरेंज मॅरेज सो आमी तेन्ना एकामेकाक नवी टोटल नवी मागीर हांव पदां बी म्हणटा ताका पयलीं पासून पदांची आवड तो म्हणटालो सदांच म्हणजे लग्न जाल्या उपरांत म्हाका सांगतालो की आपल्याक गायिकाच जाय आशिल्ली बरें गायन करपी अशें सो हांगा गजाल सांगता हांव आमचे ताका पळोवपाचो कार्यक्रम आशिल्लो पळय तेन्ना आतां म्हाका कळ्ळें न्ही सिंगर म्हणून ताका हांवें सांगलें कितें तूं सिंगर तुजें सिंगींग चालू दवर सिंगींग फर्स्ट ताका हांवें लायन ती म्हणल्यार तुजी सिंगींग चालू दवर म्हणून पूण हांवें म्हाका एक गजाल खबर नाशिल्ली तेन्ना की ताजें ऑर्केस्ट्रान चड आसा म्हणून सो म्हाका लग्न जातकीर हांवें ताचेर एक दीस फोग काडलो म्हाका तूं सांगूच ना म्हणून तुवें म्हाका की तूं ऑर्केस्ट्रान करता म्हणून ऑर्केस्ट्रा म्हणल्यार म्हाका साप्प लायक ना तुजें म्हणल्यार एज्युकेशन आसा तूं एज्युकेशन सोडून म्हणल्यार तुजें यूज करपा सोडून तूं म्हणलें कित्याक तशी हांवें पळयलें न्ही रे भायर अशें म्हणटा हांव दुसरे ताजे बरोबरचे कॅलिबराचे लोक आसात पळय ऑर हांव म्हणना की ती वयर आसतली सकयल आसतले तशें ना बट त्या लेवलीचेर कोण आसात पळय सिमिलर टू हर डोमेन बट शी इज नॉट फॉलोईंग द डोमेन अशें म्हाका दिसलें म्हणजे हांव तेजेर दीस फोग काडलो तूं अशें कर ना पयलीं तें कितें आसलें जेन्ना कोणी नवी लग्न जातात पळय तेन्ना जुळना म्हणटात पळय आमी सो ताका तें तूं कितें म्हणटा अशें तशें कर सो मागीर हळू करून ताका समजायलें डिस्कस केलें मागीर ताका सांगलें बाबा तूं सपोज तुजी छवी येन्ना चेंज करना जाल्यार म्हणलें जावपा ना आनी ताका पयलीं तें पटलें ना तें ओग्गी रावलें तें मागीर कितें आसा आमी कितें आसा कोंकणीचे कादंबरी बी आसा न्ही आतां तें एम ए इन कोंकणी सो सगळे जे व्हडले व्हडले प्रोफेसर आसा तो कोण तो आमचो भेंब्रे उदय भेंब्रे जो आसा तो केन्नाय थंय रविंद्र भवनान बी बूक तें प्रकाशन आसता पळय कोंकणी तेन्ना तो येतालो ऑर कोणी येताले पळय तेन्ना आमी खंयचे ते एक हें तें प्रोडक्शन हावज खंयचो तो हय संजना पब्लिकेशन्साचे अशे मल्टिपल हाका आमी गेल्या सो थंय जे लोक कोणी येता पळय ऑर थंय स्क्रिनींग चालू आसता खूब कितें ऑर खूब कितें कितें इव्हेंट्स चालू आसता तेन्ना खंय कोणी सपोज प्रोड्युसर आयलो ऑर कोणी आयलो ते म्हणटा तेन्ना हांवें ताका इंट्रोड्यूस केलें पळय हें सिंगर हांव जाणा ते ऑर्केस्ट्रान बी म्हणटा न्ही सो तो जेन्ना अशें म्हणटा आपय हांवें तुका सांगिल्लें मगो अशें म्हणून तुजी छवी अशी आसा आनी एक हांव क्लियर करपाक सोदतां कित्याक ऑर्केस्ट्रा म्हणजे थोड्यांचो गैरसमज जाता की आतां पयलींचे बरे प्रोग्राम आसता तो ऑर्केस्ट्रा काय ना तो ऑर्केस्ट्रा न्ही ऑर्केस्ट्रा म्हणजे तो कितें म्हणपाक सोदता पॉप सॉंग्साचे प्रोग्राम जाता पळयात म्हणजे फास्ट सॉंग्स आतां कसली फास्ट सॉंग म्हणजे चिकनी ही चमेली चिपक तसले मागीर ती वल्गॅरिटी आसता तातूंत तशें पूण हांव खंयच्या आर्ट फॉर्माचे अगेन्स्ट ना बट हांव कितें म्हणटा तुजी कॅलिबर जी आसा सपोज तूं कांय शिकूना आशिल्लें सपोज तूं म्युजीक ना तूं सपोज म्युजीक शिकूना आशिल्लें हांवें ताका क्लियर कट सांगलें की तूं सपोज म्युजीक शिकूना आशिल्लें आनी तूं सपोज बाय डिफॉल्ट कोण फ्रेंड वता म्हणून चल्लें तूं परफॉर्म आवड आसा फ्लोन गेल्लें सपोज जाल्यार हांव कांय म्हणचो नाशिल्लो तूं यूज करना एज्युकेशनाचो तुका आवाज आसा बरें कोणाक डिग्री आसता बट आवाज नासता तुका पीच घेवपाचो तुका एक नॉलेज आसता ती लोक करपा जाय म्हणून करता कोर्स तशें आसता सर आनी मॅडम हांगासर एक विचारूंक प्रश्न सोदता हांव आनी खूब जागे तुमी म्हटलेत पळय ऑर्केस्ट्राक जेन्ना कोणी परफॉर्म करता पळय कोणी करूं तो ऑर्केस्ट्राक म्हणटा मरे सो हेजी व्हॅल्यू एक्चुअली खंय तरी कमी देखली वयता गोंयान तरी सॉरी पण बेजिकली कित्या खातीर मेन असो आसा आतां ऑर्केस्ट्रान हांवें तुका सांगलें तशें ऑर्केस्ट्रा आनी जे पळय म्युजिकल कॉन्सर्ट्स वा म्युजिकल प्रोग्राम आसता तातूंत फरक आसा कसो ते मातशे फास्ट आसता ऑर्केस्ट्रा आसता ते तातूंतले पॉप सॉंग्स सगळे आनी म्युजिकल कॉन्सर्ट्सान तुका लता मंगेशकर आशा भोसले किंवा श्रेया घोषालीचे स्लो सॉंग्स ताका तुका व्हॅल्यू आसता तसले शोज ताका आवडटा आनी कितें जाता मरे तो क्रावडूय चेंज जाता जो क्रावड जो असले बरे म्हणजे रिस्पेक्टेड जो हाका पळय येता न्ही लता मंगेशकर म्हण आनी कोण आशा भोसले म्हण ते हाका जो क्रावड येता आनी जो क्रावड ऑर्केस्ट्राक येता तातूंत सामको जमीन आसमानाचो फरक आसा कित्याक जो मनीस ऑर्केस्ट्राक येता पळय ऑर्केस्ट्रा स्टार्टूच कितल्यांक जाता पयलीं 10:30च्या नंतर आनी थंय सगळे ते आतां तुमी जाणा गोंयान आमचे सगळे गोंयकार कमी जाल्या आनी हे सगळे लोक पिवन बिवन सगळे येता गाळी मारतात ते सगळे आनी तुजो तो सोंपताय बी लेट 6 days 3 तसो आतां आमी एक पळोवपाक गेले न्ही सर ओवरऑल डेटा काडले गोंयान नाटक आनी क्लासिकल म्युजीक कमी जायत वयता आतां खंय तरी परत ते प्रभाव यूथ येवपाक लागला ते वाडपाक लागला पूण कमी जायत वयता सो एका लागून एकदा क्लासिकल सिंगराक दिसता की आपूण रॉंग फिल्डान आहा काय
कित्याक ती फुड्यान बरी बरी म्हणटात फुड्यान चारूच लोक दिसतात थंयसर तांकां एक दुख्ख जातात न्ही. सो हांगासर कशें कितें पळोवपाचें किंवा क्लासिकल सिंगर्स आसा पळय ह्यो आपलो स्कोप गोंयान कसो वाडोवपाक शकता हो जर प्रश्न केलो जाल्यार पयलीं म्हणजे मरे सगळ्यान पयलीं अशें तूं म्हणटा पळय तें म्हाका आमकांय दिसता की डावन जायत आसा पूण तो डावन कित्याक जायत आसा ते प्रत्येक मनीस कितें आसा ताका एक जेलसी आसता म्हणजे कितें आतां तुवें काडलें न्ही ताका ताका झेपना तो म्हणजे तुका वळखना तूं अनवळखी आसा तूं गोंयकारूच तुवें अनवळखी मनीस आहा तुवें काडलें सपोज जाल्यार तो म्हणटा बरें आतां तुजो फ्रेंड आसून सपोज ऑर तुजो अवती भोवती कोण वावुरता पळय तो म्हणटा कितें ताका जेलसी आसता अरे नाका तूं बरें ना तुगेलें कोताय ना अशें अंडर एस्टिमेट जें करता पळय थंयच फर्स्ट फेल आमी थंय जाता. गोंयान पावला कलाकार आसा पावला लोकां कडेन कितें म्हणटा तशें कला आमचे कडेन खूब आसा बट कलेची आमी सारकी साधना हें करना यूज करना आमी तो वी आर जस्ट अंडर एस्टिमेटींग दॅट्स वाय इट इज डिप्लेटींग डे बाय डे अशें म्हाका दिसता की थंयच्यान सुरवात जावपाक जाय पयलीं. सर हे एक्चुअली सगळ्याच फिल्डांनी आसा तुमी म्हटलें सगळ्या फिल्डान आसा पूण तेच म्हजें हांवें फाटले 2 इंटरव्यू जे आमचे घेतले पळय थंय हांवें तें सांगलें की पयलींच आमची क्रावड जी आसा कोंकणी ती खूब कमी आसा आनी अर्दे गोंयकार आमचे भायर बसल्या एक पयलींच आमची कमी आशिल्ल्या कारणान आमी सपोज 5 जाणांचो आमचो कोंकणीचो ग्रूप आसा आमी 5 जाणांचे 5 जाणांनी एकटो सुद्दां अंडर एस्टिमेट करता जाल्यार 100तली एक कितली पर्सेंट जाली 5च आसात कोंकणीचे 50 काय ना न्ही वेरेज हिंदी और मराठीचे क्रावड कितलो आसा तातूंत अंडर एस्टिमेट करपी आसतलेच अंडर एस्टिमेट करपी पूण गोंयान आमी तें पळोवपा जाय गोंयान पयलींच आमचे कडेन लिमिटेड आसा ही रिसोर्स. एक दुसऱ्या कडेन पयलें सुद्दां जाल्यार तुवें म्हटलें पळय की सपोर्ट करना म्हणून प्रत्येकाची स्टोरी कशी आसा कोण जेन्ना दुसऱ्या जाग्यार वयता पळय तेन्ना सपोर्ट करतात लोक तशें सुद्दां जातात न्ही एक्चुअली तशें सुद्दां करतात जाल्यार आमी कंप्लेन करचे पेक्षा आमी दुसऱ्या कडेन जर करीत परफॉर्म थंयसून आपल्याक रिस्पॉन्स येवपाक शकता न्हू. जशें आमचे गोंयचेच कितलेच अशे कलाकार आहात जेणे भायर गेल्यार नांव केलें तेंची हालत हीच जाल्ली आसतली गोंयान न्हू तांकां मेळना म्हणून मुखारान ती गेली भायर नांव केलें आनी येयली न्हू. पूण त्या मनशाक तसो एक मनीस तुका कितें म्हणटा तुका एक तुका सारथी जाय पडटा तसोच तो मनीस त्या वयाचेर तसो सपोज तुका एक मनीस मेळ्ळो की तुका चल भायर व्हरता पूण आनी हय गॉडफादर म्हण ऑर कोणी एक सारथी म्हण जो तुका म्हणटा अमके टायम फ्रेमान भितर जावपाक तें चडशें सगळ्या बरोबर जायना सगळ्यांकूच तें मेळटलें अशें जायना. क्रॉस क्वेश्चन्स करूंक गो दिसता हांवें खुबश्या डायरेक्टरांक किंवा अशे जे ट्रेडिशनल आमचे सांबाळून फुडें वयतात पळय तांकां पळयलां ते आपले प्रोफेशन न्ही लायक हॉबी टायप सांबाळटा लायक पार्ट टायम किंवा सांजचे करता किंवा प्रोफेशन म्हणून दुसरें कितें करता ते फूल टायम कित्याक करपाक वचना खुबशे जाणांक खंय तरी काम करतले सांजचे एक हॉबी म्हणून किंवा हें सांबाळटले किंवा 2-3 वरां दितले फूल टायम कित्याक करपाक सोदिना तशें थोडे डायरेक्टर आसतले हांवें पळयलां किंवा सिंगर्स आसतले नाटक कलाकार आसतले खूब जाण अशेच गोंयान आसात जे आमचे क्लासिकल सगळे सांबाळटात पळय सगळे मोस्टली पार्ट टायम किंवा अशेंच करतात मेजर रिजन हे कित्याक आसतलें कारण ते अनसर्टन न्ही आतां प्रोग्राम्स तुका मेळ्ळो तूं घेता तशें पूण एक प्रोग्रामूच आयलो ना आतां फॉर एग्जांपल हांव आतां प्रोग्राम कशें म्हणजे जे पळय जातून सेमी क्लासिकल सॉंग्स लता आशा श्रेया किंवा अशें अलका याग्नीक तशे टायपूच प्रोग्राम घेता आतां बर्थडे शोज करना तशेंच हांव ऑर्केस्ट्रा म्हणजे पॉप सॉंग्साचे तसले ऑर्केस्ट्रा न्यू पॉप सॉंग्स आसता तसले करना म्हणटकीर तर म्हाका आतां लिमिटेशन उरता अमकेच शो आयल्यारूच हांव घेतलें पूण कितें जाता एक एकदां अनसर्टन ते बरे शो आयलेच ना जाल्यार किंवा कमी आयले जाल्यार म्हयन्याक एक आयलो 2 आयले जाल्यार ते म्हणजे सॅलरी अशी जायना न्ही ती कंटिन्युअस तो एक जालें प्लस म्हाका दिसता कितें पॉलिसी एज अ ओवरऑल जेन्ना आमी सरकाराचे पळयता पळय एज अ लेमॅन कसो ऑर एज अ नॉर्मल सिटीजन ऑफ दी स्टेट ऑर दीस कंट्री आमी पळयता पळय तुका बारीक मनशाक तशी पॉलिसीच ना अजून मेरेन आसा सगळें म्हणटा आसा पूण राजकारणीच म्हणटा तूं काडलें जाल्यार बुडटलां थंयच्यान मनीस कितें करतलो तर तुवें म्हणलें पळय डायरेक्टर तेय म्हणून फाल्यां फुडें एंटरप्रेनर्स न्ही फाल्यां फुडें कितें आसता तांचोय हाडान मनी आसतलो सो तो खंयचोय मनीस आपल्याक नुकसाण करून बाबा कोंकणी कित्याक म्हणून हें करतलो थंय एक हें आसा परत सो तो कितें करता की सकाळीं काम करता सांजचो आपलो प्रोफेशन दवरता तसो
आतां सपोज फूल टायम सपोज तूं करपाक तसो जाय तुका मेंटेन करपाक जाल्यार तशें गव्हर्मेंटान हे काडपाक जाय बाबा तुमी आर्टिस्टांक म्हण ऑर कोणी प्रोड्युसर आसा तशी तुमी पॉलिसीज तश्यो हाडूंक जाय जाल्यारूच हें पॉसिबल आसा नाल्यार आनी कमी जायत वतलें तें पण तशें आमी पळयत जाल्यार आर्ट एंड कल्चराचे खुबशे पॉलिसीज आहा न्हू भितर आसा बट तितले अजून पर्यंत आमी व्हडले व्हडले जे नाटक करतात राजदीप नायक म्हण आनी कोण तांचे आमी स्टेटमेंट आयकले आनी नाटक काडलें आनी कितें पिक्चर काडलें खूब सो तांचे जे स्टेटमेंट आयकले ना आपल्याक पयलीं आपल्या बॉसांतल्यान पयसो घालचो पडलो मागीर 2-3 वर्सांनी आपले रिकवर जालो एकल्याचो तरी जावूच ना मागीर तो राजकारण म्हणजे पॉलिटिकली सपोज एक स्टेटमेंट दिलो जाल्यार तो म्हणटा ना ते तुगेले सगळे आडायता तशेंय करता कळ्ळें तुका सो प्रत्येक बाजून विचार करचो पडटा पण सर हे तुमकां बेजिकली प्रश्न अशें कित्याक केले कारण आज प्रत्येक भुरगो कितें चिंतता की आपूण हे शिकता पळयतना आपल्याक खंय तरी अर्निंग जावपाक जाय आपल्या हितून फ्युचर आख्खो घडोवपाक जाय फूल टायम करतलो आपूण हे जेन्ना फिल्डार देंवता तेन्ना अरे प्रोग्रामूच येना व्हडल्या व्हडल्या कलाकारांक जर म्हयन्याक एक प्रोग्राम मेळना जाल्यार न्यू कलाकारांक कशें मेळटले जर प्रोग्रामूच तांकां मेळचे ना जाल्यार तांकां शिकून आनी फायदो कितें नॉर्मल हे प्रश्न केलो जाल्यार आनी ते त्या होपान येतात न्हू करपाक जाय म्हणून सो अशा जाग्यार खंय तरी चेंजीस जावपाक जाय न्हू हे भुरग्यांक केन्ना थंय सांगलें वचना सांगतात कितें हांकां तूं करून इतलें जोडपाक तितलें जोडपाक शकता म्हणून पण ऑन द ग्रावंड देंवता तेन्ना थंयच म्हजो जो कोर स्टेटमेंट आशिल्लो पळय अंडर एस्टिमेट करता म्हणून अंडर एस्टिमेट करता कितें मागीर जंय तुका म्हणजे कॉलेजींतल्यान जेन्ना तुका पयलीं म्हणजे कितें पयलीं आमचे म्हज्या वेळार बी कितें आशिल्लें कॉलेजीन शिकतकीर आमकां खबरूच नाशिल्लें की आमचो आउटकम खंय वचपाचो तो म्हणजे इंजिनियरींग केलें कर म्हणजे आवड आसा म्हणून केलें पूण मागीर पास आवट जातकीर नेक्स्ट डे कितें करतलो म्हाका डिग्री मेळ्ळी फाल्यां कितें करतलो हांव हें म्हजें तकलेन नाशिल्लें आतां विचार करपाक भुरग्यां कडेन तसो हें आसा कित्याक खूब कडेन म्हणजे स्कुलांनी म्हण ऑर कॉलेजींनी म्हण तांकां हें करतात म्हणजे तूं हें शिकल्यार तुका पळय हे आउटकम आसा ऑर त्या पर्टिक्युलर कॉलेजींचो जो नवे कोर्सीस आयल्यात पळय ते अमकें केल्यारूच तुका अमकें मेळटलें हें तुका पयलींच कळटा एक तें जालें दुसरें म्हाका दिसता कितें पेरंट्सूय अंडर एस्टिमेट करता म्हणजे कितें ना आपल्या भुरग्या कडेन जातलें जमतलें ऑर आपलो भुरगो तुजे कडेन कितें जातलें रे ऑर पेरंट्स अंडर एस्टिमेट करता जाल्यार परत फ्रेंड सर्कलानूय कितें आसता लोक तूं जाणा की प्रत्येक मनीस हो घरा कडेन कमी आसता ऑर आपल्या फ्रेंड सर्कला बरोबर चड आसता सो फ्रेंड सर्कलानूय अशे लोक आसतात फ्रेंड्स आसतात तुजे जे तुका फाटीं ओडटा सो थंय तुका परत हें जाता कोण नाल्यार कोण तुजो अवती भोवती असो आसपा जाय ना तूं कर ट्राय कर फेल जाता की मागीर पळोवया आपूण आसा अशें सपोज एक तसो म्हणून तुका क्वचित एक लेस देन 1% मनीस मेळटलो तुका तेच सांगता कनेक्टींग टू दीस आय वील शेअर वन मोर इन्सिडंट वेरीन हांव बरोवपाक लागिल्लो पळय तेन्ना बरोवपाक लागलो आनी म्हजे अशे 5-6 आर्टिकल आयले कंटिन्यूस येवपाक लागले मागीर इतले येवपाक लागले की विकली एक येवपाक लागल्या कारणान आमचे आतां आमी खंय फंक्शनाक वता खंय वता आमचे म्हणजे वळखीचे लोक आसतात पळय ते येवन म्हणटा कितें आरे तुका कोण सांगता बी म्हणजे अशे तुका कोण आयडियाज बी दिता तूं कसो बरयता असो तुका कोण अशें बी सांगता अशे वर्ड बी सांगता वर्ड्स बी कशे यूज करपाचे ऑर कशें कितें सेंटेन्सी बी फ्रेम करपाच्यो मागीर तूं ते सगळे जॉयन करून तूं बरयता दॅट इज नॉनसेन्स न्ही मागीर कितें म्हणपाचें सो हे असले प्रत्येक फिल्डान आसता तो तुजे कडेन जमपाना तें सो थंयच तूं फेल तुवें सपोज जेन्ना तुजी सपोज तुका कमिटमेंट आसा न्ही की त्रास तुका पडटलेच तुका पूण जेन्ना तूं कमीट करता न्ही जेन्ना तुका म्हणटा की मागीर पयलीं ते सांगता तुका जेन्ना अशें म्हणपाक लागले पळय तेन्ना म्हाका तितले मनीस कळनाशिल्ले हो कित्याक म्हणटा काय आसतलो कितें म्हाका खबर ना पूण आतां जेन्ना म्हणजे आमी ह्या एजीचेर पावले ऑर एक्सपिरियन्स मेळ्ळो पळय तेन्ना आमकां लक्षांत आयलें की ते ट्रेट्स मनशाचे ते कळपाक लागले अमको मनीस कशे तरेन उलयता तो कित्याक उलयता कळ्ळें तुका सो
थंय तशें आसता. जो मनीस तुका जेलस जाता पळय तो तसो उलयता. जो मनीस खरेंच तुजे कलेक म्हणटा पळय तो तुजें ओवरलूक करता. आतां फेसबुकार सुद्दां आमचें सॉंग आयलें न्ही, कितलेशे अशे लोक आसा जे आमकां वळखना. तांणी कोणेच म्हणुना बाबा तुज्या व्हिडिओ क्वॉलिटीन मातशें फरक आसा ऑर कितें आसा. आसतलेच न्ही. फर्स्ट टायम मनीस काडटा विदावट एनी कितें म्हणटा तशें विदावट एनी ट्रेनींग, नॉलेज, स्किल्स कितेंय म्हण ते काडटा, ट्राय करता. एटलीस्ट आमी एटेम्प्ट केलो न्ही. एटेम्प्ट इज इम्पॉर्टंट. त्या एटेम्प्टाक वालोर दिलो सपोज 100 लोकांनी जाल्यार तातूंतलो एकलो फक्त एकलो म्हणटा एवरी डे म्हणटा नाका बरें जावना, हें बरें जावना, आज भलें म्हणलें परत मेळ्ळो परत तेंच म्हणलें हें बरें जावना, तें मातशें अशें करपाक आशिल्लें, तुगेलें आनी शॉर्ट्स घाल. अरे तुवें कितें केलां तें पळय तुका म्हणना तूं हें बरें केलें आं, ह्यो 5 गजाली म्हाका आवडल्यो, फुडल्या फावटी तूं कितें करना मरे अशें कर आनी बरें जातलें. अशें जेन्ना तुका म्हणटा पळय तो मनीस तूं खरो. म्हटलें पळय सेम पॉयंट हांव एग्री करता, हांगासर एक पॉयंट करता. आमी जेन्ना कोणाचें आयकता न्हू जाल्यार पयलीं हें चिंतपाक जाय की मनीस जो सांगणारो आहा पळय पर्टिक्युलर त्या फिल्डांतलो काय न्हू ते. नाल्यार एकदां कोण तरी फॉर एक्झाम्पल कॉन्ट्रॅक्टर आनी म्हाका सांगता की पॉडकास्ट हो घेवपाक जाय. अरे तुवें पयले गजाली एक्सपिरियन्स करूंक नासले गजाली तुवें. सो पर्टिक्युलर त्या मनशा कडल्यान ती गजाल आयकात जाल्यार तूं भितूर फुडें सरपाक शकता. मॅडम म्हाका हांगार एक तुमकां क्वेश्चन्स करपाक जाय. फिमेल्सांचें मोस्टली बेसिकली कितें जाता जेन्ना कॉलेज पास आउट जाता तेन्ना की चल आपल्याक खंय तरी अर्निंग स्टार्ट करपाक जाय, जॉब मेळना, आपल्या कडेन मेहंदी स्कील आसा किंवा कितें स्कील आसा आपूण करुया. आनी त्या फ्लोचेर जशें म्हटलें पळय तुमी सुद्दां ऑर्केस्ट्राक घेवपाक लागली पळय तर त्या फ्लोचेर ती घेवपाक लागता आनी आपलें हें थंयसरूच उरता. सो हांगार एक कशें अंडरस्टँड करून दवरप, कारण लॉंग टर्माक आमी पळयता पळय तेन्ना कशें आसता जेन्ना तूं एका फिल्डान एक 5-6 वर्सां घालयता पळय तेन्ना तुका भितर एक्चुअली नॉलेज येवपाक लागता. सो ती एज कशी कितें सांबाळून दवरप बेसिकली फिमेल्सा रिगार्डींग जर हो प्रश्न केलो जाल्यार. कारण मोस्टली फिमेल्सांक आमी पळयला पळय आतां गोंयान म्हाज्या हिसपान तरी एक कंटेंट क्रिएटर दिसतले, मेहंदी आर्टिस्ट दिसतले, हे बेसिकली कॉमन. आनी एक लास्ट कोणूच ना जाल्यार ट्युशन घेता भुरग्यांचे, हे कॉमन जाल्लें आसा. म्हणजे कोण ना हें तरी करया आमी. सो त्या टायमार कशें कितें सांबाळून घेवप ती एज. तशें म्हाका अशें दिसता की ते कितें तातूंत रॉंग ना. इवन ऑर्केस्ट्रा सुद्दां केलें तातूंत रॉंग ना, तुजी एक मायंडसेट तो. पूण आमचें कितें आसा, आमचे म्हजो आवाज मातसो लता मंगेशकर अशें तांकां मेळटा असो तो म्हणटा. सो हय, सो ताणें त्या खातीर ताणें म्हाका हातूर पुश केलें. हातूर एक रिस्पेक्टेड अशें दिसता न्ही. ऑर्केस्ट्रा करप वायट न्ही किंवा मेहंदी तो घालप फील्ड टोटली वेगळो हो फील्ड वेगळो. सो तुका आवडटा ते करचे, तशें कांय प्रॉब्लेम ना. अशें मेहंदी घालूं येता, कोण ट्युशन घेता, तांणी करपाचें. कित्याक आतां सगळ्यांकूच जॉब कशें मेळटले, सगळ्यांनी कितें ना कितें आपली वाट सोदून काडपाकूच जाय न्ही अर्निंगा खातीर. तुमच्या प्रमाणे जशें की सरान सुद्दां म्हटलें पळय एकूच फिल्डान जर आमी रावून जर आमकां फुडें सरपाक जाय तर तें कशें कितें करचें. कारण एक सायडीन प्रॉब्लेम येता, जॉबूय ना, पयशे जाय आमकां, आनी पयशे जाय म्हणून डिफरंट फिल्डूय घेवपाक गेल्यार हो एक्सपिरियन्स सुट्टा आमकां. सो थंय कशें कितें बॅलन्स करपाचें. ना तो तुजो मागीर कसो आसा. आतां फॉर एग्जाम्पल तूं सपोज एक अकावंटंट म्हण ऑर BA तशें केला, तशें तुवें सपोज केला जाल्यार हांव सजेस्ट करता की त्या मनशान पयलीं आपलो जो बेज जो आसा, बेज म्हणजे कितें तुजो फर्स्ट तुजी फॅमिली येता. सो तुजी बेज इज युअर फायनान्सीस. सो फर्स्ट इज युअर फायनान्सीस आर व्हेरी इम्पॉर्टंट. ते फायनान्सीस पयलीं तुवें सेट करपाक जाय. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल हांव सपोज कोणी 10,000 आज म्हणटा तूं आजकाल 10,000 कोण जोडना, तेजे वरूच जोडटा. पूण 10,000 सपोज मनीस जोडटा जाल्यार ते 10,000चे 20,000 एटलिस्ट 30,000 पर्यंत तरी तुवें करचे. आनी त्या सायड बाय सायड तुवें इल्लें इल्लें करून एक तुवें कॉन्सेप्ट शिकलो आज ऑर इम्प्लिमेंट केलो, ऑर विकेंडांनी आपूण कसो कितें सस्टेन जावपाक म्हणजे ऑर नवे कॉन्सेप्ट जे येतात पळय प्रत्येक फिल्डान. आतां फॉर एग्जाम्पल आतां हाजोच ऑर आमी जे कितें स्टार्ट केलां पळय, आमी एक्चुली म्हाकाय आवड आसा, म्हाका कितें करपाक जाय म्हणजे म्हजो आउट हें करपाक जाय, भायर दिवपाक जाय पळय, तो करपाक लागून आतां हाज्या लागून हांवें तें केलें. एक्चुली म्हजो म्युजिकान तितलो इंट्रस्ट ना, हांव एज अ लिसनर आयकता. बट आमी जे कितें स्टार्ट केलां पळय आतां आमी सुद्दां आय एम ऑल्सो अर्निंग, शी इज ऑल्सो अर्निंग. पण आमी आर नॉट फोकसींग ऑन कितें भितरून आपल्याला जोडपाकूच जाय. हय जोडपाकूच जाय हें आमी स्टार्ट करना. आतां एक स्टुडंट आसा तर ताका बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा. तूं शिक बरी, तुजे शिकपाचेर पयलीं भर दी आनी विकेंड जो मेळटा ऑर फ्री टायम 3-4 वरां मेळटा तेन्ना तूं एक स्कील शीक. आतां युट्यूबार तर सामकें वेरी रेडिली अवेलेबल आसा. आमच्या वेळार युट्यूबाचेर तसलें कांय नाशिल्लें. सो तें सगळें यूज करपाचें.
आनी सपोज तुका सपोज एक 6 म्हयने ऑर एक वर्सा भितर सपोज तुका अशें तुका भितरल्यान येवपाक जाय तें की आतां आपलें जवळ जालें म्हणजे कितें म्हणटा मागीर आमी इंजिनियरिंगाच्या भाशेन ताका एक वर्ड म्हणटा की तुजो थ्रेशोल्ड म्हणटा तो थ्रेशोल्ड सपोज तुजो एक्सीड जालो म्हणून तुका दिसता म्हणजे फॉर एग्जांपल तूं आतां सपोज पॉडकास्ट करता ऑर तूं व्हिडिओ काडटा तुजें सपोज आयचें अर्नींग सपोज आसा एक 5,000 आनी फुडल्या एका वर्सान सपोज तुजें अर्नींग जालें 20,000 आनी तुजी सॅलरी जी आसा ती आसा सपोज ती मातशी एक 50,000 आसा तर सपोज तुगेले 20,000 जाले न्ही आनी तुका दिसता की आपूण आनी 3 वर्सांनी आपूण 1,00,000 जातली डेफिनेटली दिसता जाल्यार तूं आज जॉब सोड तो एक्सपिरियन्स तितलो आसपासून घेवन पळोवपाक जाय त्या गजाली. तो हय पूण हांव कितें म्हणटा गोंयान म्हाका जाल्यार दिसता की गोंयान अशें म्हणना हांव की तूं आतां थोडे जाण आयकतले पळय ते म्हणटले कितें इंजिनियरींग असं पळय हांवें म्हणलें की इंजिनियरींग करून काय फायदो ना फक्त हेच करा अशें म्हणल्यार लोक म्हणटले कितें उलयता रे काम पूण तशें न्ही म्हाका अशें दिसता की गोंय जें आसा पळय तें कलेचें आनी दुसरें सांगा संस्कृतीक अजुनूय उरल्या संस्कृती आसा आनी कला आसा सो हे मार्केट एज अ ट्युरिजम आमी म्हणटा ट्युरिजम आमी कितें दाखयता फक्त आमी दाखयता बीच आनी आमी कांयच दाखयना कळ्ळें तुका आनी सगळे अशें ते आमी टॅक्सी आनी ते सगळे ताचून करता बट आमी आमचें एक्चुअल कितें आसा देवळां आसा मागीर जो सैम आसा म्युजीक आसा फोक्स आसा वेगळे वेगळे हे आसा ड्रेसींग कशें करता नाटक आसा सो हे सपोज इंडस्ट्री सपोज पॅरलली जातली जाल्यार सगळ्यांचो हातभार लागपाक जाय ऑल स्टेक होल्डर्स आर व्हेरी इम्पॉर्टंट पूण तातूंत एज एन इंडिविज्युअल सपोज तुका हांगाच्यान तुका दिसता की तुका करियर करपाकूच जाय म्हणून जाल्यार तुवें जितलो तूं भुरगो आसा पळय तितले तूं बरो तुका म्हणजे कितें तूं सपोज आज 10वेक आसा आनी हांव म्हणटालो कितें जेन्ना हांव पास जातलो पळय तेन्ना म्हजो पॉडकास्ट येवपाक जाय अशें जेन्ना हांव कितें कोर्स करून भायर सरतलो पळय कसलोय आसूं तो तेन्ना म्हाका म्हजो पॉडकास्ट येवपाक जाय आज पर्यंत आयच्यान हांव स्टार्ट करतलो विकेंडाक अपलोड करतलो हे करतलो व्हिडिओ काडटलो युट्यूबार घालतलो अशें करून करून जेन्ना तूं कोर्स करता पळय सायड बाय सायड अशें तेन्ना तुका एक्सपिरियन्स येतलो तूं ओवरनायट सक्सेस म्हणटा तें व्हेरी डिफिकल्ट चांगले पळय थोडक्यान म्हाका अंडरस्टँड जालें तुमकां सांगता की फर्स्ट तुमी म्हटलें की पयसो एक बेजीक जितलो जाय तितलो अर्निंग प्रत्येकान करपाकूच जाय तो भाग पयशां खातीर करचें पडटा पळय ते करा ते एक अर्निंग पार्ट हाडा सेकंड तुमकां जे पॅशनेट तुमचे गजाली आसा फॉर एग्जांपल हांव पॉडकास्ट घेता कोणाक सिंगींग आसतलें कोणाक कितें आसतलें सुरवातेक चिंतना भितर पयशे येतले म्हणून एज अ हॉबी म्हणून करा आनी भितर स्कील वाडया दोनूय गजाली वेगळे वेगळे करून पळया आनी एक वरास भरून करून पळया तुमकां रिजल्ट पडले जाल्यार तुमी फुडें जाला जाल्यार तुमी खंय तरी फुडें पावतले. एक मॅम तुमकां असो प्रश्न विचारपाक जाय क्लासिकल म्युजीक कोण शिकता तुमी शिकताली पळय तुमकां कितें कितें प्रॉब्लेम गोंयान फेस जाता जे तुमी सांगता जाल्यार तो तुमी कशें कितें फेस ऑन केलें हेजेर क्लासिकल म्युजीक तशें कांय प्रॉब्लेम अशें फेस करूना हांवें पूण क्लासिकल म्हणजे प्युअर क्लासिकल म्हणटा न्ही तुमी प्युअर क्लासिकल हांवें चड अशे प्रोग्राम करून हांवें केन्ना करूना सुगम संगीत असं मोस्टली चलता म्हणपाक शकता प्युअर क्लासिकल एक्चुअली ना एक्चुअली म्हण गोंयान खूपच कमी आहे 0.1 पासून म्हणपाक शकता आनी हाडल्या भायल्यान चडशे हाडटात गोंयचे आसात ना आनी प्युअर क्लासिकल गावपी आसा गोंयान आसात ते भायर भायल्यानूय हाडटात चडशे भायल्यान हाडटात. सुगम संगीतान तुमकां कितें डिफरन्स येता कितें प्रॉब्लेम फेस जाला सुगम संगीतान भितर तुका क्लासिकल जर तूं शिकलो न्ही जाल्यार तुका एक बेज मेळटा व्हेरिएशन्स घेवपाक मॉड्युलेशन्स सुगम संगीतान भितर तितलेच म्हणजे तुका तुजें स्वरज्ञान मेळटा तालाचें ज्ञान मेळटा. तुमी हेची तयारी कशी कितें करताली कशें कितें तुमी केलें कारण तुमी एक दीस परफॉर्म करतना आमकां दिसतलें पण बॅक ऑफ द स्टेज कितें कितें करतात हें कोणाक खबर नासता तुमी कितें कितें करताले रियाज कवा दवरताले रियाज म्हणल्यार पयलीं 5 मिनटां सा लावपाचो सा असो सा लावपाचो आनी ताच्या उपरांत मागीर सरगम घेवं येता सा रे ग म प द नि सा सा नी ध प म ग रे सा रे ग म प तशें सरगम घेवपाची ताच्या उपरांत एक खंयचोय राग आसा जाल्यार ताजो आरोह अवरोह म्हणून पकड म्हणून मागीर ताजो मुखडा अंतरा मागीर ताना आलाप ते म्हणून तसो रियाज करूं येता आनी ताच्या उपरांत तुवें एक गीत सुद्दां तुजें प्रॅक्टीस केल्यार तेंच गीत परत परत म्हणलें परत परत आयकलें जाल्यार तें परफेक्ट जाता तें